नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। डबल ट्रॅकिंगा आड एकवटान झुजताले ते आरोसी गांवच्या लोकां मदें आतां फूट पडलेली कशी दिसता। शुक्रारा दीस कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाजान अंडरपासाची आनी बॉक्स कल्वर्टाची गरज आसा जाल्यार पळोवपाचें काम कोत्तालो। हे विशीं गांवच्या लोकांचे मोताचे दोन चोमे चालवले पळोवंक मेळ्ळे। आमदाराक सांगात दिवपी ल्हान चोमो आसा तो अंडरपासाची आनी बॉक्स कल्वर्टाची गरज आसा म्हूण सांगता। दुसरोय चोमो गरज आसा म्हणटा, पूण तो अंडरपास करून डबल ट्रॅकिंगाचेर आड नोंदर करूंक सोदता जाल्यार अंडरपासाक आपणाची आडकोड आसा म्हूण सांगलें। गांवचो लोक कितें म्हणटा तो आयकात। जेन्ना आमी पळय MLA उलो मारलो, आमच्या वॉर्ड मेंबराक उलो मारलो, वॉर्ड मेंबरान सांगलें आमकां इन्स्पेक्शन हा फाल्यां, तुमी इन्स्पेक्शनाक याय म्हणून। लास्ट सगलो विलेजर्स येयले इन्स्पेक्शनाक, पूण आमचो वॉर्ड मेंबर डिसअपियर जालो। लॉलीपॉप घेवन खूंय बसले ते आमकां खबर ना खावपाक। MLA कितले फावट आमी फोन केलो, रातीको 12 पासून केलो जाल्यार MLA सांगता आपूण सगळे टायमार आपूण मिटिंगेक हा। म्हाका कळोंक जाय खंयच्या पार्लिमेंटान 12 पासून रातची मिटींग आसत पळय ती कळ्ळें। आयज तो येयला आपणाची फौज घेवन लॉलीपॉप दिलाय पळय त्या लोकांक सगळ्यांक घेवन येयला तो। आतां तो पळोवंक येयला आतां आमी जिते आहा मेल्याय पळय ती। लास्ट टायम BDC मेंबर आसलोले तेदोना हो प्रपोजल घायलोलो आनी हो प्रपोजल एक्सेप्ट केलोलो, पूण फॉर वेरियस रिजन्स आनी आमकां डबल ट्रॅकिंग नाक म्हूण तो मागीर उरलो। आतां तो सेम प्रपोजल तेमी पोतून घाला, पूण हिंगा न्हू आमी एक सांगताय जोरी तोरी हो अंडरपास डबल ट्रॅकिंगा लागून जोरी तर ते एक लॉलीपॉप अशें दिला जाल्यार आमकां नाका। जोरी तोरी हे आमगे गांवांक जाय अंडरपास जायो। लोकां त्रास जालोले, कोणा मेडिकल इश्यू जालोलो, कोणा थिंग भुरग्यां इस्कला वता आसतना उरलोले, आमकां नाका। वी आर नॉट अगेन्स्ट आवर पीपल, वी आर फॉर द पीपल, पूण डबल ट्रॅक वी आर अगेन्स्ट डबल ट्रॅकिंग। We are stopped over there because of the level crossing. We have to buy groceries. We are stopped at the level crossing. If we have an airport run, if we want to go to the city, Panjim, Margaon, every time, how many times are we going to stop and waste our time over there? Not everybody has time. We have other things to do also. So basically, this is for medical emergencies and whatever other conveniences. They had proposed this underpass, but for some reason it has not happened. This time, after MLA sir, first time he has come, he has inspected with the railway authorities, and he has assured us that he is going to do this underpass for us. We need it because of many reasons. There is a hospital which is built by the government, a wonderful hospital with lot of facilities, but the facilities are emergency होयतलो जाल्यार आमकां केन्ना केन्ना घेट लागता। For that purpose we don't reach on time. So हो एक अंडरपास आमकां जालो जाल्यार आमचे वाड्यावयले लोक बेगीन पावतले। सेकंडली आमगेले हे आसा चॅपल आसा आनी येवपा वचपा कपलान खूब आमकां त्रास जाता। ट्रॅका वयल्यान खूब लोक पडलेले आसा, कळ्ळें तुका। सो हे जे केले जाल्यार ते लोकांकूय आमगे वाड्या वयले कितें जालां आयज जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक गेले आमचे विलेज पंचायत कांसावली हे सरपंच म्हाका एकच जाले आनी ताका लागून हांव आयज इन्स्पेक्शनाक गेले। कित्याक 2 दीस जाले हांगासर ड्रेनेज लोकांक जालें ड्रेनेज ब्लॉक केल्या म्हणून ताका लागून हांव सायडीर येयला आनी पळयलां ते बरोबर म्हाका दिसता की पायप आसा बरी धाकटी आसा आनी व्हेरी डिफिकल्ट उदक मूव जावपाक ड्रेनेजींतल्यान व्हेरी डिफिकल्ट। हांवें ताका इंस्ट्रक्शन दिलें हांवें सांगलां रेल्वेक सांगलां ती जाता ती भाशेन आमकां थिंगा कालवट बॉक्साक लोकांक दिवचो कित्याक सोंपेपणी हें उदक वचपाक शकता। म्हणून ते रेडी जाल्या तरी आसतना ताका हांव डिस्कस करपाक आतां मातशें बरे भशेन बसून डिस्कस करपाक मेळना तरी आसतना ताका हांव बसून ताका आमी प्लॅन करतले बाबा कशें तें उदक वचपाक जाय, कशें फ्लो जावपाक जाय, तेजेर आमी डिस्कस करून आमी ताका इंस्ट्रक्शन हांव आतां दितलो। आनीक दुसरें म्हणल्यार आमचे ते सगळे लोक गांवचो लोक जे वाड्याचो लोक हे वाड्याक ताका एक तेंचो एक डिमांड आतांचो न्हू हो पयलींचो डिमांड आसलो तांकां अंडर बायपास रोड जावं आनी हो तेंगेलो डिमांड आहा पयलोय आसलेलो न्हय आतांय आहा आनी आतांय ते तेंच्यांनी सगळी आमची वाड्याची जो लोक आहा तो हांगासर येयलो ताका बायपास रोड जायो म्हणून। आतां हो तेका हांव डिस्कस करून हांव रेल्वे कडेन डिस्कस करून जाता ती भाशेन पर्सनल लेवलाचेर जे म्हजे लागीं कितें जाता जावं CMाक मेळपाक जाय जावं रेल्वे ऑफिसरांक मेळपाक जाय तांकां मेळोन म्हाका जाता ती भाशेन हो रेल्वे अंडर बायपास हो इतले वर्सां जावंक ना तो म्हाका करून तांकां दिवपाक जाय। हे हाका लागून हे लोकांनी म्हाका चड एप्रोच जाली आनी लोकांनी म्हाका सांगलें ताका लागून हांगासर हांव आयलां।
तो क्लीन करपाचो क्लियर करपाचो Look at what she's saying, personal attacks over here. What personal attack? Listen to Not personal attack. What personal attack? because I am good to you, I am good. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. गोंयचे पुलिशेन नवेच नेमलेल्या उमेदवारांक ट्रेनिंग घेवंक नवी दिल्ली धाडलोले तांणी आपणाक नितळसाण सांबाळिनासतना जेवण आनी खारें उदक दितात म्हूण निशेध मारला अशी खबर आयकूंक येतात. ते जेवण जेवन खूब जाण दुयेंतूय जाल्यात म्हूण कळून आयलां. तांणी निशेध मातूच एक वो दोग उमेदवारांक मारूय मारलो आनी तांकां नवी दिल्लीन हॉस्पिटलांत घाल्यात. नवी दिल्लीन उमेदवारांक नितळसाण सांबाळिनासतना जेवण दितात ते विशीं आपणाक कांय खबर ना अशें SP हेडक्वॉर्टर्साची जबाबदारी सांबाळपी बसवीत सिल्वान सांगलें. सगुण गावडे फॉर हेरल्ड टीव्ही. शुक्रारा दीस शिगमेची दोबाजीक मिरवणुकेक वास्को शारान घोणघोण केलो. दोबाज्यांत भाग घेवपी दोलाच्या तालांत नाचताले आनी समारंभाच्या वावर शुक्रारा दीस शिगमेचे दोबाजीक मिरवणुकेक वास्को शारान घोणघोण केलो. दोबाज्यान भाग घेवपी दोलाच्या तालांत नाचताले आनी समारंभाच्या वातावरणाक उमेदीचो नेट दिताले. वास्कोच्या शिगमेच्या उत्सवांत मिसोड नाच पळोवंक मेळ्ळे जातूंत लोकनाच आनी पारंपरीक कोलेची रुपां आसलीं. त्या भायर पोडेतोल्यांक दिखपावपी व्हडले व्हडले फ्लोट हाचे देखावे संगीत आनी तरेतरेच्या रंगाचो खेळ हे सगळे गोंयचो खरो ओतमो उक्तो कोत्ताले आनी लोकांची मनाय ओडून घेताले. I'm half grown, so I'm really proud of the cultural activities over here. शिगमोत्सव हा अतिशय आपला सुद्धा महत्त्वाचा सण आहे आणि तो इतक्या उत्साहात साजरा होतो. इकडे मी याच्यापूर्वी आलो होतो तेव्हा मी पणजीला चित्ररथ वगैरे बघितलं तेव्हा मी गेस्ट करून आलो होतो. एवढाच मोठा उत्साह तसंच सगळं आता बघायला मिळतं. आणि गोवा म्हणजे जी कलाकारांची खाण म्हणतात ते आपल्याला प्रत्ययाला येतात. जे लहान लहान मुलंसुद्धा समोर त्यांनी वेशभूषा वगैरे केलेली कल्पना नव्हती की एवढ्या मोठ्या प्रमाणावरती इतका संस्कृतीचा ठेवा संस्काराचा ठेवा इथे आहे गोव्यामध्ये. मी ऐकून होतो काही प्रमाणामध्ये पण हे इथं आल्यानंतर मी चक्क म्हणजे थक्क झालेलो आहे की इतका मोठा उत्साह आणि एवढी संस्कृती शेकडो वर्षाची संस्कृती आजही जपली जाते या मॉडर्न युगामध्ये. अगदी गोव्यासारख्या अतिशय एक वेगळ्या धर्तीवरती इथे यायला माणसं उत्सुक असतात. परंतु मला असं वाटतं की हा जो उत्सव आहे तो अजून मोठ्या प्रमाणावरती पर्यटकांपर्यंत जायला पाहिजे असं मला वाटतं. कारण गोवा म्हणजे फक्त बीच एवढं नाही आहे किंवा नुसतेच मजा आहे असं नाही आहे, तर ही खरी संस्कृतीची जी मजा आहे ना ही लोकांपर्यंत पोचायला पाहिजे. कारण माझ्यासारख्या कोकणाशी जवळीक साधणाऱ्या माणसाला सुद्धा एवढ्या मोठ्या प्रमाणावरती इथे असतं हे मला कल्पनाच नव्हती. म्हणजे कालपर्यंत मला कल्पना नव्हती, पण आज प्रत्यक्ष हे बघितल्यानंतर मी बरोबर शंका झालेलो आहे. आणि माझ्या सगळ्या शंभोसाला सगळ्या माझ्याकडनं खूप खूप शुभेच्छा आणि मला दरवर्षी इथे यायला आवडेल एवढंच नमूद करतो. थँक्यू. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीव्ही.
फाटली साबार वर्सां पोरण्या मार्केटांतल्या आसऱ्या काल बसून धंदो केल्या उपरांत नुस्तें विकप्यांक मार्सेलांतल्या कादंबाच्या बस स्टँडाच्या वाठारांत आसलेल्या जाग्यार हालयलीं. पूण हायवेचेर रावन धंदो करपी आपणाचें गिरायक खातात आनी नव्या मार्केटांत कोणूच गिरायक येना अशीं कारणां दिवन दुसऱ्याच दिसा म्हणजे मार्चाचे 16 ह्या साताड्यांत 3 नुस्तेकारां परत पोरण्या मार्केटांत आपणाच्या आदल्या जाग्यार आयलीं. तिवरे वारगांव पंचायतीचो सरपंच जायेश नायकान ही खबर सारकी न्हय म्हूण सांगली. आमची 1 म्हयनो पयलीं पंचायती कडेन मिटींग जाल्ली. सगळे नुस्तेकार आसलेले तशें फूल पंचायत बॉडी सुद्दां आसलेली. तेन्ना आमचे थंय एक हें जाल्लो की आमचे डिमांड्स आसलेले. तेंच्यांनी आमकां पयलीं डिमांड्स दिता आसले. आमी तांकां आमचे कितें डिमांड्स आसा ते सांगले. तेंच्यांनी ते एग्री केले. तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां तुमी केन्ना स्थलांतरीत जाता ते सांगा. आमी तेंच्या पयलीं ते तुमचे कितें डिमांड्स आसा पळय ते आमी पूर्ण करता अशें म्हणून आमकां ते पंचायती सरपंचान सगळ्यांनी हें दिलें उतर दिलें. कितें जालें आमचे ह्या म्हयन्यांत वार्षिक पुजा आसता. आमी कितें सांगलें आमची पुजा जाली म्हणटकीर दुसरे दिसा आमी स्थलांतरीत करता. सोमारा आमची पुजा जाली 13 तारखेक. 14 तारखेक आमी म्हटलें वयता. 14 तारीख जाली तरी सरपंचान म्हणजे पंचायतीन कसलेंच लेटर कोणाक करूं ना, ट्रॅफिकेक करूं ना, कोणाक पुलिशेक करूं ना, कलेक्टराक करूं ना की तेंच्या बद्दल तांकां काडपाचें कोणाक कांयच करूं ना. आनी आमी थंय तरी पूण गेले उतराक कळ्ळें. कितें जालें 2 दीस आमी थंय बसले. 2 दीस बसनाका तिसरे दिसा थर्सडे येयलो. थर्सडे सकाळीं फुडें पळयत जाल्यार पंचायतीन सरपंचान कोणाक लेबर धाडले आनी फीश मार्केट मोडपाक लायले. पंचायत परले हे फीश मार्केट मोडपाक लायले म्हणजे हांव ते दीस घरा कडेन आसलेलो. म्हाका फोन येयलो मातशें फीश मार्केट हें करता मातसो बेगीन यो म्हणून. हांव बेगीन येयलो आनी पळय काम म्हाजें स्टॉप केलें. ताका सांगलें तुका कोणें दिल्या ऑर्डर हें करपाक मोडपाक. तो म्हणलो आपल्याक सरपंचान सांगलें. हांवें म्हणलें तुजे कडेन कितें लेखी आहा तुका नोटीस दिल्या की दिल्या काय म्हणून जालें. तो म्हणलो आपल्याक काय दिना. जाल्यार तूं कशें करूंक शकता काय म्हणून जाल्लें. तो तेणें सोमतो हेका सरपंचाक फोन मारलो. सरपंचाक फोन मारलो आनी तेणें सांगलें नुस्तेकार सगळे आहा ते आपलें काम आडयलां म्हणून. तेणें सरपंचान सांगलें तेजे कडेन दी म्हणून, म्हाजे कडेन दी म्हणून फोन. म्हाजे कडेन फोन दिलो. हांव सरपंचा कडेन उलयलो. सरपंचाक सांगलें हांवें जो पर्यंत आमची कोर्टाक केस आसा आनी तुमी म्हटलें हें मार्केट कशें मोडटा काय म्हटलें. आमी गेल्ले तुमच्या उतराक फाटल्यान बऱ्यापणान गेल्ले म्हटलें. तुमकां म्हटलें हें मार्केट मोडपाक कांयच हें ना अधिकार ना म्हटलें. जो पर्यंत आमची कोर्टाक केस चालू आसा. कोर्टाक डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसा पळय थंय आमची केस चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड टीव्ही. गोंय मन बुलगावपी प्रायांक आनी जिबेक उदक काडपी काळांक लागून फामाद आसा. ताचे भायर गांवांनी रोवन काडलेलो भाजीपालो आनी ताजें धरून हाडलेलें नुस्तें गोंयकारांचें आनी भोंवडेकारांचेंय मन ओडटा. ताकाय लागून नांवच तें आसा. पूण हे सगळें विकूंक जाय आसलेल्या मार्केटांनी आसूंक जाय आसलेल्यो सवलती नात. हातूंतली एक म्हणल्यार सियोलेचें मार्केटांत ताका फावो ते जागे दिवंक नात म्हूण हांगा आपणाची पिकावड विकपी मार्केटा भायर रस्त्या कुशीक उबी रावन गिरायक कोत्तात. ही परिस्थितीक लागून येरादारीची केत आनी सगळोच गोंदळ जावन थंय लोकांच्या जिवाक मार बसपाची भिरांत आसा. गिरायक करप्यांक फावो ते जागे दिवन आनी पार्किंगाक फावो तो जागो दिवन ही अडचण सुटावी करची म्हूण गांवांतलो वावुरपी दिगांबर सांगेलकारान पंचायतीक विनंती केल्या. आमचो शिवोले मार्केटाचो आमचें जें शिवोले जें मार्केट आसा ह्या मार्केटान एका टायमाक एक दिगंबर आगारवाडेकर म्हणून सरपंच आसलो आनी ह्या सरपंचान 2 व्हिलरी पार्क करपाक एक मार्कींग केल्लें 200 सायडीन. इकडे एक आमलेटीचो गाडो आसा ते सायडीन परत ते चोडणकाराचे बार आहा ते सायडीन आनी ताका मार्कींग करून 2 व्हिलरी जवळ जवळ 100 पार्क जाता अशें पार्कींग केल्लें. तर आयज जे सरपंच आसा त्या सरपंचान ते परत कित्याक करूंक ना आनी गाडयो ज्यो 2 व्हिलरी सकाळच्या टायमार ज्यो लागता नुस्त्याक त्यो कमीत कमी 1000 लागता. तर त्यो गाडयो जर समजा थंय लागना जाल्यार येवपा वचपाची लोकांची खूब कुचंबणां जाता. तर त्याच पद्दती प्रमाणे काही महिला ह्या रस्त्या कडेन
भाजी घालून पडटा सोंप्याकार येता सोंप्याक येता वयता ताका तें पडलेलें ना ताका लागायना तर जी पंचायत आहा किंवा पंचायतीचो वॉर्ड मेंबर आहा तेणी त्यो महिला बसता तेदान कदाचित समजा गाडी येयली आनी गाडयेचो ब्रेक लागूंक ना आनी जर समजा ती गाडी कोणाची ती 1-2 महिला थंय नेल्यो जाल्यार ताका जबाबदार कोण आसतलो पंचायत आसतली सोंप्याकार आसतलो काय आमचो आमदार आसतलो ताचो विचार करून त्यो महिला ज्यो बसता तांकां एक कायदेशीर पद्दतीन सारकी ती जागा पंचायतीन दिवची त्याच पद्दती प्रमाणे थंय कशी कोणी तरी गुन्हे घातले आयज 2 काय 3 वर्सां जाली आनी कोणी एक झोपडेकारांना ताब्यात घातल्या तेका कितके वर्सां जाली तर ते झोपडे जातले काडचे ते गुन्हे काडले तर ज्यो महिला भाजी घेवन येता पद्दत येता मोर्जेचे येता तिकडले खूब लोक येतात तर तांकां लागून आमकां शिवकारांक ताजी भाजी मेळटा तर तेंची भटपाची जी सोय आहा ती तेणी कर सगळ्या शिवणकारांक उलो करतलो तशें वाड्या वेड्या लोकांक उलो करतलो आपयतलो आनी थंय ती बांदपाक आमचे जो पर्यंत सोल जायना तो पर्यंत बांदपाक दिवचें ना विलेज पंचायत वशे ह्या पंचायतीक हांव रिक्वेस्ट करतां की आमच्या त्या वाड्यार जे देवस्थान आहा ते पंचायतीच्या सगळ्या लोकांक खबर आहा त्या वार्डाचो मेंबर राजू बाणवले तर राजू बाणवलेकारान भितर खात्रीन लक्ष घालूंक जाय आनी जो पर्यंत आमकां ती जमीन तो कोण घेतला तो बिल्डर दिना जाल्यार बांदकामाक आमी पंचायती पर्यंत वयतले तर म्हाजें म्हणणें इतलेंच आसा की शिवोली बचाव और दिल्ली के बिल्डर भगाओ. प्रकाश कडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. बोडेकारांक परत परत गोंयांत कित्याक मारतात हांगा पुलिसाची भिरांत ना बोडेकारांचो शेवटाचो सोर अशें चिंतून आनी येवजून बोडेकारांक गोंयांत येतात पूण तांणी हाच्या कायद्याकूय पाडो दिवंक जाय त्या भायर कायदो आनी मांदावळ सांबाळूंक पुलिसांनी परत परत जागृत बोंड्यो करूंक जाय. See, basically, what has been happening for last few days in Goa, it is just shameful. It's not only the locals which you can blame directly. Even the tourists. What we have been saying is there is a chalta hai attitude. Goa में सब कुछ चलता है. So basically, I think we have to create the awareness that yes, when you are in tourist, you are welcome in Goa. But you'll have to follow the rules and regulation and law of land. Similarly, the Goans also, we as a Goans, we have to understand that Goa is Goa not only because of its scenic beauty of sun, sand and sea, but also because of its people, which has evolved over the years together for decades together. So to have this position which is enviable by anyone in not only in India but the world, we rather on the tourism map Goa is concerned, it is our duty to maintain that position world over. I think we feel that we are going somewhere wrong wherein we see this type of fights and sometimes one very petty issue it's happening. So basically here what it comes is a law of a land which needs to be followed. So policing has to be not only just for issuing the challans and creating this thing, but whenever the such incidents happen, there has to be a immediate action needs to be taken, and it has to be shown that police is neutral and it is there for addressing the issues followed by both of them, not only by the tourists but even with the locals also. And we have to bring in the confidence back, because unnecessary what we are seeing is we are getting bad name. If you look at today's crime rate, both tourists and Goans are assaulted. I think the reason of the criminal increase is because many Goans are leaving the state for better prospects. But in the past, they were not replaced by people from other states. Today, many people from other states in India grab our statehood as we Goans are the best, hospitable, peaceful and fun-loving Indians. These people befriend us, but instead of them integrating into our culture, some of us foolishly integrate into their culture.
The only reason some locals are not afraid of the police is because they can expose their corruption, which happens right from the lowest level, like collecting money from organized beggars, hawkers, and top bars, clubs, and others. Apparently, the money is distributed up the chain to some higher officers who at one point were holding a lower post. It's a pity that most Goans who do not live in the tourist belt are naive to the fact that Goa is a sin tourist destination, which has always attracted criminals. And when they try to flex their muscles, it's natural that the peace-loving Goans will gang up and retaliate in self-defense. Immaterial, police should act against anyone who takes law in their hands. Only if the government introduces and incentivizes sentinels to police the police and keep the informants top confidential, criminal activity will decrease. Prasad Polji for Herald TV. आदी गोडलेली 30 गोडणी आनीक एक पावट गोडली. पणजेच्या स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याचेर आनीक एक ट्रक भितर गेलो. ही पावटी ती गोडणी सांटोमे वाठारांत गोडली. तो ट्रक हॉटेल आवांती कडच्यान वेताना रस्त्याचो एक आराव भितर गेलो आनी तातूंत ट्रकाचो फाटलो टायर शिरकलो. हाचे पयलीं 5 दीस आदीं असलीच गोडणी पणजेच्या सातिनेज वाठारांत घडलेली. कोंडलेल्या रस्त्यांनी ट्रक भितर वचप ही 7वी गोडणी. पयली गोडणी फेब्रुवारीची 6 घडलेली. In this type of democratic setup that we have. What is this smart city? Nobody knows. There was another person who said, you be on the lookout after everything is over. You have to go through these sufferings now, but once it is done, it will be so beautiful. Do you mean to say that to be beautiful, we need to be hospitalized, to go in the hospital and get all these problems? Is somebody wanting to say that there is no pain without physical gain? Do you suffer from all these problems to get it? There is no planning, there is no coordination, and all these things would have been sorted out if there was a proper planning. Unfortunately, at this stage, there seems to be no coordination, there seems to be no planning at all. People are suffering. The worst sufferers are the people from Rua de Natal in Fontaines. Sagun Gowde for Herald TV. स्मार्ट सिटीचे कोंत्रादो चेतोरीन बेपरवा करून काबां कोत्तात ती खरेंच दोको दिवपा सारकी आसात. सोडवारा दीस सकाळीं फोर्टिनस वाठारांत एक ओस्तोरी तिच्या घराची कोंडलेल्या एका कोंडान पडली. तो कोण स्मार्ट सिटीचो वावर करूंक कोंडलोलो, पूण उपरांत तो पुरोंक ना. ते ओस्तोरीचे तकलेक माल लागला आनी तिचो पांय 2 कडेन फ्रॅक्चर जाला. सिवरेज हिचें काम करूंक रस्ते कोंडले आनी ते परत जाग्यार घालूंक नात म्हूण थंयच्या लोकांक स्मार्ट सिटीच्या वावरा विशीं राग उक्तायला. And the worst scenario has been found in the last month, especially with removal of the carpet of the road and sewage chambers being built, even passing through the water supply. This is at this place that there have been injuries in the last week, last 3 days over now. One lady who was going to the shop here fell down here, suffered a double fracture on the left leg, the ankle and the toe, and had to be hospitalized, and the leg is in plaster. Also suffered a head injury and needed 6 stitches on the head. There was another boy somewhere here only who also fell down and had to have 3 stitches just under the skin. There was one case which has been reported near the People's High School where somebody also tripped on these stones and the boulders which are left haphazardly and also had suffered a lot of injuries. How this work is going on, when it will be over and when will be the sufferings of the people in this type is never known and nobody seems to be bothering. If you ask the councillor or the others, they say we do not know. It's the directives from whoever at the top. The problem is how long are we going to suffer from these problems? And if it is not advisable, especially for the elderly,
These are all elderly people. An elderly lady, can you imagine being fallen here at this place and had to be hospitalized, and the suffering, and for about 1.5 months now, you cannot do anything. Will this come to an end? That is one question. Secondly, why aren't the authorities sharing us their plan of how they are going to go about, and also share with us what they intend doing? Prasad Polji for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.